गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां TV माडेलान हांगासर एक बरो व्हडलो एक्सिडंट जालो, एक 2 व्हिलर आनी एक 4 व्हिलर ही दिसता तुमकां पळय आतां 2 व्हिलर 4 व्हिलर आतां हो इंजर्ड आहा म्हणून आमी आयकलां, बरो सिरियस इंजर्ड आहा म्हणून. कसो कितें एक्सिडंट जालो मातशें बाबा एक्सिडेंट पळय तो स्पीड ब्रेकर आहा न्हू ताका लायनी दोयो लायनी काय ना तो बाबडो येतालो थंय जोड्योन तो आल्लो आनी उसवलो आनी हेजेर पडलो गाडी हेजेर पडलो आनी इंजर्ड आहा तो. हय सॉलीड इंजर्ड आहा सॉलीड इंजर्ड याला हॉस्पिटल येता हय हय कोण खंयचो कितें खबर आहा तो लक्ष्मीचो पात्र म्हणटात थंय पयलो बशीचो बशीचो शोले शोले तो. हय आनी एकलो जालो तो. हय एकलो जाल्लो. मॅडम मातशें आमकां तें सो आमी ही वयताली तुमी चलयताले गाडी ती हांव चलयतालें. तुमी अशी वयताल्या अशी वयताली म्हापशासून TV वयताल्या वय हय सो तो हो येता तो पयलो हांवें हय आनी सारको आमचे वाटेन आमच्या रस्त्यान आहा तो पयलो हांव ताका म्हणटा ती हा पळय आमच्या रस्त्यान येयलो तो आमकां मारता तो कितल्यान मारले आमकां हां तो आमकां फुडल्यान मारलो आनी तो उसोन हांगा पडलो हो असो हांगासर हय आनी इंजर्ड आहा बरो तो सिरियस आहा इंजर्ड वय आय डोंट नो सिरियस कितलो सिरियस आनी येलो हॉस्पिटलान गेला हॉस्पिटलान येला या रगत खूब गेला तेची हां बरो तो नो आय थिंक आमचेर मारला तेणे आनी मागीर उसवला हो दिसता म्हाका वय आमचेर मारला आनी उसवला आतां स्पीड ब्रेकराक लागून कितें जालें म्हणटाले तूं ते स्पीड ब्रेकर आहा न्हू बाबा हां तेजेर तो उसवलो म्हणजे तो घुंवलो गाडी हां घुंवोन हेजेर मारली गाडी. हां तशें जालें हय एक्चुली कितें जाणा हय एक्चुली म्हाजें नांव अमोग हांव तो माटेर रावता हावजोंगडान रावता एक्चुली जालें कितें हो तो स्पीड ब्रेकर आहा पळय तो सारको दिसता हय मेन इशू आसा तो हांगा न्ही दिसाक न्ही ना ना म्हणून 5-6 अशे एक्सिडंट जातातूच. आतां काल रातचे असो एक्सिडंट जालो मेन कित्याक हांगा लायट आसा पळय लायटीन तुका सारको दिसना आनी तो स्पीड ब्रेकर त्या वाटेन येता कळ्ळें आनी कोणूय येता न्ही तो सदांच कन्फ्यूज जाता की एक तर तो पडटा इंजर्ड जाता नाल्यार कितें ना कितें मातसो डॅमेज हे जावपाकूच जाय आनी तोय तो स्पीड ब्रेकर तसो जाता कित्याक लोक फास्ट येता गाडी घेवन आनी थंय प्रॉब्लम जाता. थँक्यू. येस थँक्यू. आतां आयकल्या तुमी हे स्पीड ब्रेकराचेर उलयता लोक तो म्हणलो असो येतालो म्हापसा सायडीक आनी ही गाडी म्हणटा TV वचपा हें माडेलान हें हो आतां एक्सिडंट जाला तो. हय सचिन हय आतां आमी हावजींग बोर्ड माडेला ना थंयसर आतां एक मेजर एक्सिडंट जाला थंयसर बाब स्कुटर आनी 4 व्हिलर आनी ती एक्सिडंट जाला तो असो की तो स्पीड ब्रेकराक लागून भानगड जाली हेजी हांगा फुडल्यान स्पीड ब्रेकर आहा तो स्पीड ब्रेकर ताका दिसोंक ना आनी ते हेजेर तो तोल तेजो गेलो आनी म्हाका तो स्पिडीर आसलो दिसता तो म्हापशा वयपाक तो तोल गेलो तेन्ना तो कंट्रोल जावंक ना तेणें ती ही गाडी येताली म्हापशेच्यान म्हटल्यार तेजेर तो धपको पडलो आनी तो असो गाडये वयल्यान फाटल्यान पडलो खंय अशी ती ओनर आहा ती सांगता आनी ताका बरो मेजर लागला दिसता कितें तरी ते हॉस्पिटलान व्हेला ताका आतां ताका तकली कितें फुटल्या म्हणून सांगी कोण हांगासले लोक तेन्ना हांव कितें करता हो आतां तुमचो हांगासर फाटल्यान स्पीड ब्रेकर आहा पळय स्पीड ब्रेकराक त्या पेंट ना कांय ना आनी तो स्पीड ब्रेकर आहा तो लोकांक आतां नवीन कोण येता हांगाच्यान तांकां कळना तो तसोच फाटल्यान एक आसा ग्रीनलँडाच्या फाटल्यान थंयसरूय तसोच आहा तो कळना लोकांक आनी हेजेर सायनबोर्ड आहा पळय सायनबोर्ड आहा ते तेजेर सगळी धूळ बासल्यान सायनबोर्डाचेर ती धूळ बासल्यान आनी आतां ताका लागून तो एक्सिडंट जालो ह्या सायडीकूय सायनबोर्ड आहा तेजेरूय कळना ते सायनबोर्ड जाल्यार बँड दोनूय बँड जाल्यान आनी हेजेर प्रशासनान कितें तरी करूंक जाय हो स्पीड ब्रेकराक पेंट मारलेलो ना कांय ना ताका लागून ते कांय कळना लोकांक फुडल्यान पावलेकूच तो मागीर आपूस जाता आनी प्रत्येक जाण आपले स्पिडीन आसतना हांवें सुद्दां पळयलां हांव हांगाच रावता हेवटेन खुबदां हांगासर लोकांच्यो गाडयो अक्षरशः उखालतान आनी आपटटान गाडयो अशें जाल्या परिस्थिती अश्यो फुड्यान येतान आनी काच करून ब्रेक मारतात आनी भायले ट्युरिस्ट बी आनी हांगासर कसो आहा हो रस्तो बिजी सांखळे बिचोले वाळपय तो रस्तो बिजी हो सारको ताका लागून हांगासर व्हेहिकल खूब हे आसता गर्दी आसता आतांच पळय आतां एक्सिडंट जालो म्हटल्यार हांगा कमीत कमी म्हाका दिसता आंब्यानी 4 रस्त्याक रस्तो ब्लॉक जाल्लो आहा म्हणजे एक सायड ब्लॉक जाल्ली आहा तेजी परिस्थिती पळय ही जाता कित्याक हेंच्यांनी हे स्पीड ब्रेकर कितें करता पळय तेजेर तेंच्यांनी
येवन पळोवंक जाय मागीर की बाबा तेजी परिस्थिती कितें जाल्या ती तेजेर कांय पळयनात पेंट करतात अचानक एकदां अचानक स्पीड ब्रेकर घालतात रातचे पयशे जाल्यार सकाळचो वतात जाल्यार तो कांय नासता एकदां दुसरे दिसा येयशी जाल्यार तेजेर स्पीड ब्रेकर आसता तेन्ना तो आबूज जाता हेचेर प्रशासनान की बोर्ड लायल्यान पळय ते बोर्ड पळोवंक जाय येवन कशी कितें कंडिशन आहा तेजी हे कंडिशन पळय बोर्डाची कंडिशन पळयशीत जाल्यार राम भरोसा ताका कांय कळचें ना कोणाकूच कळचें ना आनी हो कसो जाय सायन बोर्ड एक तुका फाटल्यानूय जाय आनी फुडें जाय स्पीड ब्रेकर आहा थंय तेच्या फाटल्यानूय जाय तशें बोर्ड नान ताका लागून ही परिस्थिती जाल्या आनी तो बाबडो आतां कोण तो आमचो कोणें म्हाका एकटें सांगलें की आमचो तो म्हापशाचोच खंय कोण साळगांवकार काय कितें तेंचो कितें खंय कामगार कितें आसता तो असो म्हणून तो भुरगो खंय तेजे आतां पळय तेजे आतां तकली बी फुटल्या म्हणून सांगतात पण हेजेर प्रशासनान आनी हांगासलो कोण प्रतिनिधी आमदार आसा तेणें हांगासर हेर लक्ष घालूंक जाय ह्या रोडाक कित्याक हो रस्तो सदीत बी आमी सुद्दां जेन्ना माडेलांच्यान वयता पळय तेन्ना वयल्यान गाडयो येतात की तुका दिसता कितें फाटल्यान आसा कशी पण जेन्ना तूं भायर काडटा पळय सारको तो तुका येवन तेंकता तेन्ना अशी परिस्थिती जाता हांगासर तेजेर तोडगो काडूंक जाय हेजेर न्ही तुमी अशें इतली वाट जायसर लोकांची पळोवपाचें न्ही म्हाजें तरी म्हणणें कित्याक हो रस्तो बिजी तेन्ना तुमी तेजेर कितें तरी तोडगो काडूंकूच जाय आनी हो स्पीड ब्रेकर झप करून दिसना हेका पेंटूच ना कितें आतांच कळना म्हूण तेणें त्या भुरग्याची बाबड्याची म्हाका कोण आहा पळय तेजी सेम परिस्थिती जाली आसतली तो फुड्यान पावन तेणें ब्रेक मारला पळय आनी तो हल्ला तोल गेला आनी तेजेर हेजेर गाडयेर मारला हांव ताका एका रिक्वेस्ट करता लोकांक आनी आमच्या हांगासले ट्राफिकाक म्हण मागीर कोण हांगा लागता PWDचे तेंच्यांनी हो ताबडतोब स्पीड ब्रेकर आहा पळय तो दुरुस्त करता आनी हेका पेंट मारचे सायडीक डिवायडर आहा तांकां तेंच्यांनी ते स्प्लिकर लायचे जेणे करून रातचे सुद्दां लोकांक हो दिसोंक जाय थँक्यू आतां 6:30 जालीं वरां आमी आतां थिवी माडेल्यान आहा हांगा एक वर जालें हांव येवन हांगा एक बरो व्हडलो एक्सिडंट जाला 2 व्हिलर 4 व्हिलर आनी तसोच तो हायवेचेर पेडे जंक्शना कडेन आनी एक एक्सिडंट जाला एक 4 व्हिलर बोलेरो एका गाडयेचेर मारल्या आनी तो रावंक ना ताका भुरग्यांनी फाटल्यान वचून धरलो तेच्या फाटल्यान आनी एक गाडी हाडून मारली अशें 3 गाडये मदीं थंय एक्सिडंट जाला तो कवर करून म्हाका फोन येलो हांगा एक्सिडंट जाला म्हणून एक्सिडंट हे आमच्या गोंयांत चालूच आहा चडशे एक्सिडंट जातात रस्त्यांक लागून जातात लोकांचे मिस्टेकी असतात म्हणल्यार आमचो तो गव्हर्मेंट आहा आतां आमच्या म्हापशानूच पळय सिटीन तेचे रस्ते करून दवरल्यात रस्त्याची पाट घालून दवरल्या थंय कितलेच मायनर एक्सिडंट जातात ते कळनात कितें आतां म्हापसा रोड बँके कडेन ते आतां कितल्याच वर्सांनी त्यो आतां काल राती तेंच्यांनी गटर लीड घालपाक स्टार्ट केल्या त्यो बी 4 हाडल्यात अर्दे म्हळ्यार आनी 8 दिसान घालतले तेजेर सुद्दां आतां पयलीं कितलेच जाण पडोन एक्सिडंट जाले आतां त्यो 4 घातल्यात फुडले केन्ना घालता हांव नको आनी तशेंच हे स्पीड ब्रेकराचेर उलयता कोण सांगता हांगासर की तो स्पीड ब्रेकर कळोंक ना ताका म्हणून आनी खुबशे कळाय ना हो जो स्पीड ब्रेकर आहा तो कोण नेवो आहा ताका न्हू डेलीचे मनशां वयता कळतो ना धप करून कितें हो स्पीड ब्रेकर आहा तो तेजे बोर्ड आहा ते स्पीड ब्रेकराक तेकोनूच आहात फुडें फाटल्यान बोर्ड ना आमी दोगांक विचारले तो पेंटींग ना अशें खूब कडेन तें आहा सरकाराचे मिस्टेकी खुबशे आसता एक्सिडंट जावपाक रातच्यो लायटी पेटनात वणके पडलेले आहात ते तशेंच आहात हेचे आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जावं आनी कसलें जावं पायपां घालपाक फोडटात आनी तशेंच सोडटात माती घालतना वयतात कितलेच व्हिडियो आमी केले हेंचेर मागीर हाडून परती माती घालता माती वयता एक वर्स जालें आतां आंगणीतल्या रस्त्यांची कितें परिस्थिती जाल्या म्हापशा कितें कांयच करिना अजून पर्यंत कांय करिना आतां तेंच्यांनी पॅचीस मारपाक स्टार्ट केल्यात ते बी कसले पॅचीस ते एक पावस पडून कितें जातलें तें पळय दाखयता कोलवाळे पुलीस येयलेले हांगासर पंचनामा चालू आहा ट्रॅफीक सगळी ब्लॉक जाली अख्खी ट्रॅफीक ब्लॉक हो जो रोड आहा बिजी रोड सगळेच बिजी रोड जाल्लेले हांगासर